Psalm chapter 107 verse 13 and 14. आपल्या कश्टान तांणी सरेस्परा उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली. काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली, तांच्यो सांखळी ताणें तुटयल्यो. Matthew chapter 7 verse 7 to 11. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बडया आनी तुमकां उक्ते जातले. निजाकी जो कोण मागता तो घेता, सोदतेल्यांक मेळटा आनी बडयतेल्यांक उक्ते जाता. तुमचे भितरलो कोण तो बापय उंडो मागतेल्या आपल्या पुताक फातर दीत वा मासली मागतेल्या जिवदाळ दीत? तुमी कोटे जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात, तर तुमचो सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतेल्या कितल्यो बऱ्यो चड वस्तू दिना जाय? Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. Roman chapter 8 verse 32. आपल्या काशा पुताक सयती बाकी दवरनासतना आम्या सोमेस्ता पासो ताका सोडून दिल्लो देव आपल्या पुताच्या ह्या देण्या सोवे हेर सगळे आमकां दिनासतना कसो रावात? Matthew chapter 11 verse 28. येया मुजे सरशी समेस्त तुमी कश्टतले आनी वजन वयतले आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपी दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Psalm chapter 145 verse 1 to 9. देवा मुज्या राया, हांव तुका वाखणता, तुज्या नांवाची स्तुती करता सदांकाल आनी ससनाक. दिसान दीस हांव तुजी स्तुती करता, तुजें नांव हांव वाखणता सदांकाल आनी ससनाक. सरेस्पोर व्हडतो स्तुती ताका फावो, ताची व्हडवीक आटापूंक नजो. संततीच्या संततीक परगटता तुज्या कृत्याची व्हडवीक आनी तुज्या विस्मीत कार्याची करता वर्णन. तुजी किर्ती, तुज्या महिमेचो परजळ, तुज्या आश्चर्यांक करता हांव नियाळ. ती वर्णितली तुज्या भिरांकूळ कृत्याची पदवी आनी हांव परगटतलो तुजी व्हडवीक. ती करतली उडास तुज्या अपरमीत बरेपणाचो आनी उल्हासून गायतली स्तुती तुज्या नितीवंतपणाची. सरेस्पोर दयाळ आनी काकुलदार, रावगार जावं सवकास, दयाळ आनी माया मोगान भरलेलो. सरेस्पोर सगळ्यांक उदार, सगळ्या ताच्या रचनाचेर आसा ताची दया.